आजच्या या प्रेस कॉन्फरन्सात आमचे मध्ये आमचो चेअरपर्सन कुशरा काकारा मुन्सिपलिटीचो कुमोदबाई तशेंच आमचे वायस चेअरपर्सन रिमाबाई, आमचो बॅबिलॉनाचो प्रेसिडेंट बॅबिलॉन यूथ क्लबचो प्रेसिडेंट ब्रुनो बाब, आमचो ह्या वर्साचो किंग मोमो जावपी जॉन्सी बाब. जेन्ना बॅबिलॉन यूथ हे वार्षिक खूप प्रोग्राम करता फेस्ताच्या निमतान, गार्डनिंग फेस्ताच्या निमतान, जेन्ना ते एप्रोच जाले की ह्या वर्सा आमी कार्निवल फ्लोट करूंक सोदता, तेन्ना हांवें तांकां गो हेड म्हटलें आनी हांवें एप्रोच केलें डिपार्टमेंट ऑफ टुरिजमाक की तरी हेल्प करपाक आमच्या ह्या भागाक. खंय तरी तसो रिस्पॉन्स येवना, पूण हांव आनी आमचे बरे मागपी सगळे एकठांय जावन आयज हो 17 तारखेक कुडचड्यार सांजचे संक कार्निवल फ्लोट परेड आमी करतले. करता तेन्ना ज्यो 3 कॅटेगरीन आमी करतले. फ्लोट्स जे आसा ट्रेडिशनल कॅटेगरीन तांकां फर्स्ट प्रायज 1 लाख, सेकंड प्रायज 70,000, थर्ड प्रायज 50,000 आनी 2 कॉन्सोलेशन प्रायज ऑफ 15,000 ईच. तशेंच जंक आनी मॉडिफायड कार्स जे तितले रेडी करतले आसतले तांकां फर्स्ट प्रायज 7,667, सेकंड प्रायज 6,667, थर्ड प्रायज 5,667 आनी 2 कॉन्सोलेशन प्रायज. तशेंच आमी सिनियर कॅटेगरीक लावन आनी ज्युनियर कॅटेगरीक लावन ह्या हितून पार्टिसिपेट करपाचे आमी हे केल्ले आसा. हितून फर्स्ट प्रायज सिनियर कॅटेगरीक 15,000 आनी ज्युनियर कॅटेगरीक 7,000 अशें करून 3 प्रायजीस प्लस 2 कॉन्सोलेशन प्रायज इन कॅटेगरी. हे करपाचो हेतू म्हणल्यार कितें आसा की आमी कुडचड्यार खूब वर्सां कार्निवल करताले सेलिब्रेशन आनी खंय तरी कोविडा नंतर बंद पडलें. आनी जेन्ना बॅबिलॉन यूथ जेन्ना फुडें सरले की आमी ह्या वर्सा करतले तांकां हांवें फूल तेंको दिलो. आनी म्हजे वांगडी जे आसा जशे चेअरपर्सन वायस चेअरपर्सन कावन्सील तेणी ताका तेंको दिलो आनी हेजे खातीर आमी हें करता. आनी हेजे वांगडा जे आमी वार्षिक म्हाका दिसता खेळ तियात्र आमचे लोकल आर्टिशन्स जे खेळ तियात्र म्हणटात 3 भागाचे खेळ तियात्र कुडचड्यार ऑलमोस्ट 55 जाग्यांनी आमी ऑलरेडी तांकां डेटीज जाले आनी आयच्यान ते चालू जातले. सो हे सगळें करपाक एक विशय आशिल्लो की आमी पळयता की कार्निवल फ्लोट जो जातालो खंय तरी 4 कडेन जाता आनी मागीर पुरी म्हूण परवरी करता आनी खंय तरी मुर्जी करता, केन्ना करनासले. सो कुडचड्यार इतले वर्सां करताले ते बंद पडलो तो रिवायव करपाचो जो हेतू आशिल्लो तेतून भितर सपोर्ट केलो आनी खंय तरी आमी आज केल्लो आसा. आनी हांव इतलेंच मागता आमचे सगळे लोकां कडेन जे आमच्या आजू बाजू कित्याक केपें आनी सांगे आनी ह्या वाठारांत सावड्ड्या वाठारांत कार्निवल फ्लोट जावचें ना. कुडचड्यार जाता ताका तुमी सगळ्या लोकांनी हांगा पार्टिसिपेट जावचें, येवन आमचे टॅलंट जो आसा भुरग्यांचो जो फ्लोट करता बाकीची गोश्टी करता तांकां एनकरेज करता तुमकां सगळ्यांनी येवचें अशी विनंती करता. आनी मागता इतलेंच की टायमार आमी चालू करतले सांजचे संक रेल्वे स्टेशना कडल्यान बस स्टँडा कडेन आनी मागीर फ्लोट कवर जातरी एक 3 मॅन बँड जे अप टू 10 o'clock पासून जे कार्निवलाचो थीम जो आसा हो ते सेलिब्रेट करतले स्टेजीचेर. सो तेन्ना तुमकां सगळ्यांक परतून एकदां जे आसा आनी अपील करता लोकां कडेन की तुमी सगळ्यांनी येवचें, आमचे बॅबिलॉना युथाक सपोर्ट करचें, तुमी येवन अशें मागणी करता तुमच्या माध्यमांतल्यान. थँक्यू. ना कितें आसा पयलीं पासून करता कुडचड्यार फ्लोट चालू आसतालो. कोविडा नंतर मागीर तो बंद पडलो आनी आमी खूब फाटी सरकाराक रिक्वेस्ट केले टुरिजम मिनिस्टर बाकीचे GDC तांकां की आमचो कार्निवल फ्लोट हांगा चालू जावपाक जाय. पूण खंय तरी ते करपाचे हेतू भितर ना जाले आनी मागीर कितें जालें की जशें फायनान्शियल खुबसो बर्डन जाता फ्लोट करता वा कितें तरी कार्यक्रम करता तेन्ना आमचे यूथ जे बॅबिलॉन यूथ जे म्हाका जेन्ना एप्रोच जाले हांवें म्हणलें तुमी गो हेड, तुमी वॉटेवर वी कॅन सपोर्ट. आनी तेतून भितर हांव म्हाजे फ्रेंड सर्कल बाकीचे कडेन उलयलो की आमी सपोर्ट करया बॅबिलॉन युथाक खंय तरी सपोर्ट करून फायनान्शियली प्रायजीस आनी बाकीचे करून खंय तरी करपाक जाय. सो लायक मायंडेड जे कुडचड्यावयले लोक आशिल्ले आनी हांव आमी सगळे मेळोन आमी एज ए कावन्सिलर मेळोन आमी हो आतां सपोर्ट करता. हेतू हेतूच की कार्निवल सेलिब्रेशन गोंयभर जाता, 4 मेजर सिटीन जाता, पूण आमचे हे 3 तालुका जे मेजर एरिया आसा तितून भितर जायना. तेजे खातीर हो करपाचो आमी निश्चय घेतलो आनी आज तो 17 तारखेक सांजचे संक आमी करता. आनी आमकां खुबसो लोकल सपोर्टूय म्हणजे जे कार्निवल ट्रूप जे करता तेणी आमकां आश्वासन दिलां की ते आमी हांगा येवन पार्टिसिपेट जातले अशें आश्वासन दिलें.